हाय माय यूट्यूब फॅमिली, कशी आहे तुम्ही? आहाय बोरी सजमता सगळी बोरी आसता म्हणून आणि हांवूय आहा बरें. सो आयज हांव करता भेंड्याचो रोस. भेंड्या रोस करपाक आमकां कितें कितें जाय तें हांव तुमकां सांगता. हांवें 10 भेंड घेयल्याय, त्याचे बारीक स्लाय कातोले. तुमकां जाय ते प्रमाणे तुमकां कातोरे, मातशें व्हडलें जाय जाल्यार व्हडलें कातोरे, हेच्या ल्हान जाय जाल्यार ल्हानूय कातोरे, तुमकां जाय ते भाशेन. ते आतां हांवें बरें करून धुवन करून कातोले आनी हांव तेका आतां चय मीठ लायतां. थोडें मीठ लायता आनी ताका मातशें वत दवरता मीठ लायन. मागीर तेजें आतां सामान घेता, आठ पाकीत कितें जाय तें हांव तुमकां सांगता. हांवें घेयला थोडी जिते कोथमीर, 3 मिरसांगो जितेल्यो, 1/2 टेबल स्पून हळदी पिठो, 1/2 टेबल स्पून जिरें, 6 मिरयां घेयल्याय आनी 1/2 टेबल स्पून सुके कोथमीर घेयल्या आनी ओत पियाव घेयला आनी ओद नाल्लाची सोय घेयल्या. ती वांटूंक घालपा आनी तशें हांवें थोडे 1 टेबल स्पून हांवें सुरय तांदूळ घेयले, कित्याक ती मातशें दाटसाण येवपा वांट्टा आसतना. आनी चय साकर घेयल्यात फॉर द टेस्ट. आनी तेल फोडना, तेल करी पत्ता आनी सांसवां. पयलीं आतां हांव मिक्सर घेता आनी हें मसाला आटूंक घालता, दाखयता कितें कितें सगळें घालून. गायज, आतां हें सगळें सामान मिक्सरान घायलां, तुमकां सांगलो तें कितें कितें हाडपाक घालपा तें. आनी तितूंत आतां थोडें उदक घालता आनी तें आटिता, मसाला पेस्ट करता आनी दाखयता की तूं बारीक करपाक जाय तो. चय आनी तिशी आमसाण घालपाक जाय हां वाडटा आसतना. गायज, आतां म्हगेलो पेस्ट करून जालो. चय कितू फायन पेस्ट जालो तो दाखयता तुमकां. सो अशें करून फायन जावपाक जाय पेस्ट. आनी आतां करपाक स्टार्ट करता भेंड्याचो रोस. तो करपाक सारको सिंपल. पयलीं सद्या गॅस स्टार्ट करता, पॅन दवरून मातशें. आनी ही रेसिपी करपाक न्हू सारकी इजी, रोखडी जाता आनी खावपाकूय बरो लागता. आमी कितें करून घराको कोताय ते भाशेन हांव तुमचे बरोबर शॅर करता. तुमी कोताय आसतली, बट एकले डिफरंट डिफरंट वे जाता न्हू. आमी कितें करून ट्राय कोताय तें तुमचे बरोबर शॅर करता. गायज, आतां मगे पॅन आतां गरम जालें, तें पॅनां आतां 3 टेबल स्पून तेल घेयलो तें घालता. आनी मातशें गरम जालें म्हणटकच तेल गरम जालें, आतां हांवें 1 टेबल स्पून सांसवां घेयलो, तीं घालता फोडणां. तीं बरीं करून हें भाजिता मातशें उगड स्लो फ्लेमीचे. तीं सांसवां जालीं बरीं भाजल्या आनी आतां तें आडेन वांटलो न्हू तें घात तितूंक. मातशें बरें करून मिक्सींग करपाचें आनी तें मिक्सर आयलें उदक घाल तें मिक्स करून आतां तितूंत घालपाचें. आनी तुमकां तितूंत दाट पातळ जाय तें चोवपाचें. हांवें तें मिक्सराकूय मातशें हालोवन तें उदक घालां, कित्याक तें आडेन लागलो आसा न्हू तितूंक. आनी तुमकां कितू दाट पातळ जाय तें तुमी चोयाय. आनी ती मागीर आतां आडेन मातशें कसो शिजोवपाचें, फरकत काडपाचो आनी मागीर तितून तें भेंड कातोलो आहाय न्हू तें घालपाचें. बरें जाता तो रोस. तुमी घराको ट्राय करया आनी चोयाय. लागोलें आनी आतां हांव तितून भेंडे घालता आनी तें मातशें मिक्स करता बरें करून. आनी तितून इतिशी साकर घेयलो ती घालता आनी ती बरी करून मिक्स करता आनी मातशें धांकून शिको शिजोवन दवरता. स्लो फ्लेमीचे दवरया हें हांव शिजोवन, तें भेंड बरें मोव जावपाक जाय. आतां ही लीड ओपन करता आनी तुमकां दाखयता भेंड शिजलाय कितें तें. चय काय बरो कलर येयलो तो आनी बरो वासूय बरो येता, खावपाकूय बरें लागता. चय गायज, भेंड बरें शिजोवलें, आतां हांव गॅस बंद करता. आनी तुमी रेसिपी ट्राय करून चोय, वासूय बरो चोवपाकूय बरें दिसता. ग्रीन कलर येयला बरो, वासूय बरो येता. गायज, व्हिडियो लायक जाल्यार लायक कोराय, फ्रेंड्सां बरोबर शॅर कोराय, आनी न्यू आहाय जाल्यार सबस्क्रायब कोराय, आनी खुंयसर चोयताय ती कमेंट कोराय. थँक्स फॉर वॉचिंग. बाय बाय, टेक केर.